दिवचल म्हालातल्या कुडणे ह्या गावान काल काळो बिबटो जो आसा, जेका आमी काळो वाघ म्हणटा, तो दिश्टी पडलो. आणि हो बिबटो जो आसा तो काळ्या रंगाचो असता. खरे म्हळ्यार बिबटे जे आसता, ह्या बिबट्यान खूप दुर्मिळ असो गणलो वचपी हो काळो वाघ जो आसा तो मेलॅनिस्टिक प्रक्रियेक लागून काळ्या रंगाचो दिसता. आणि ही अनुवंशिक रित्या ह्या बिबट्या भितर अशा प्रकारचो प्राणी आमकां पळोवपाक मेळटा. आणि त्याच्या भितर काळ्या रंगाचे प्रमाण जे आसा ते चडांत चड असता. ही सैमातली एक अजाप करपासारखी गजाल असता. आणि हो काळो वाघ जो आसा तो सध्या कुडणे गावान दिश्टी पडलात. आणि तेका लागून त्या वाठारांतले लोक जे आसा हे अचंबित जाल्ले आसा की हो काळो बिबटो किंवा काळो वाघ जो आसा तो हांगासर खंयच्यान येयलो. खरें म्हळ्यार बिबटे जे आसता हे लोकवस्तीच्या लागसार रावतात. महाराष्ट्रा भितर आमकां उसाच्या मळ्यांनी त्यांचो सर्रासपणे वावर जो आसा तो वाडत असलेलो पळोवपाक मेळटा. आणि गोंयान आयज शहरांच्या वाठारांत बिबटे जे आसा तांकां खावपा खातीर भटके कुत्रे जे आसा आणि हेर गोरवां आणि सरपटणारे जे प्राणी असतात ते खावपाक सहजरित्या मेळटा म्हणून ह्या वाठारांनी असता. आता कुडणेचो जो वाठार आसा, ज्या वाठारांत सध्या मोठ्या प्रमाणात लोकखनिज व्यवसाय सुरू आसा, तर त्या गजालीक लागून हांगासले जे रानटी प्राणी आसा तेंचेर हावळ येयल्लेली आसा, तांकां संकटां निर्माण जाल्लेली आसा. आणि तेका लागून त्यांचो वावर जो आसा हो लोकवस्ती लागसार वाडत चल्लेलो आसा. कुडणे गांव एका तेंपार जंगलांनी ग्रेस्त आसलेलो. आणि हांगासर कुमार खणींतली राय जी आसा तेचे वयल्यान आमकां कळटा की कशा पद्दतीन हांगा झाडां झोपां उदक आणि तांकां खावपाक ज्यो गरजेच्यो गजाली आसा त्यो ह्या वाठारांत मेळटाल्यो. आणि तेका लागून हांगासर बिबट्याचो वावर आसा हे अजब करपा सारकी गजाल ना. पूण एक दुर्मीळ वळखलो वचपी हो काळो वाघ जो आसा हांगा दिश्टी पडलो. तेका लागून लोकां भितर तेची उत्सुकता जी आसा ती निर्माण जाल्लेली आसा. आणि ह्या काळ्या वाघाचे संवर्धन आनी संरक्षण करपा खातीर वन खात्यान बेगोबेग हांगासर लक्ष दिवप गरजेचें आसा. माझे नाव गणेश राजेंद्र मळी. हांव हांगासर कुंड्या गांवांत रावता, सतीच्या भाटचेर. हांव सकाळी 8:30 सुमार रनिंगेक येता ह्या ग्राउंडार. तेन्ना ग्राउंडार येताना कुत्रे भोंकताले म्हणून तो असो काळो कोण तरी येयलो. हांव म्हणलो काटांडर म्हणून तो. मागीर पळयत जाल्यार तो झाडार चडलो वयर. झाडार चडटकूच मागीर ताका हांगासून हांवें व्हिडियो काडली तेची ह्याच पोजिशनाचेर रावन. हांवें मातसो व्हिडियो बंद केलो आनी सकयल गेलो आनीक मातशें लागीं काडटलो. आनी मागीर तो हांव सकयल येता तो पळोवन तेणी उडकी मारली सकयल. मागीर तो पळलो तसो. आनी मागीर हांवें दनपारा कडेन म्हाज्या फ्रेंडाक कन्फर्म करपाक लागलें व्हिडियो धाडून की कितें काटांडर का ब्लॅक पॅन्थर. मागीर तो म्हणपाक लागलो ब्लॅक पॅन्थरूच म्हणपाक लागलो. कितें तें मातशें फाटीक लागलें. कितें घेवन तो मातसो वयर सरलो झाडार. आनी मागीर हांव लागीं वयतकूच तो फुडकी मारून पळोवन. आनी पयलीं केन्ना अशें दिसला हेवटेन? हाज्या पयलीं एक 2-3 वर्सां पयलीं बिट्टो आसलो. ताका धरून व्हेल्लो फॉरेस्ट ऑफिसरान. बिबटो तो बायन पडलो थंय राण्यान गेलो. ब्लॅक पॅन्थर बीन तशें केन्ना? ब्लॅक पॅन्थर हांव तरी 25 वर्सां जालीं ह्या गांवांत आसा म्हटल्यार जन्म जाल्ल्यार आजून पर्यंत केन्ना ब्लॅक पॅन्थर पळोवंकूच ना कोणी. मागीर कितें तुका अंदाज कितें आसा की ह्यान पयलीं केन्ना ब्लॅक पॅन्थर म्हणटा तसो हांगासर दिसूंक ना? खंयसून येयलो आसतलो? कसो कितें पावलो आसतलो? तो मायनींग तेवटेन मायनींग चालू जालें न्हू तेवटेनूच येयलो आसतलो तो. कित्याक लास्ट 10 डेज म्हाका स्टेटस पळोवन म्हाज्या भावान फोन केल्लो तो कारवार तेवटेन येयलो दिसलेलो म्हणून आपल्याक. पूण कन्फर्म नासलें की तें माजार काय आनी कितें. तो तेवटेन मायनींग एरियासून येयलो आसतलो. मायनींग सद्दां बंद आसलें न्हू? हय मायनींग बंद आसलें. आतां चालू जालें त्या आवाजान तो हेतून चालू जाता. चड व्हडलो बीन ना असो एक 1-1.5 वर्साचो आसतलो. चड व्हडलो ना.
Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.